हॅलो एवरीवन, हांव एक ओला कस्टमर. सो आयज हांव वेर्ना येयल्लो. आयज तारीख जावन आसा 18/10/25. सो हांगा एक कळोन येयला की हांगा गाडयांचे पार्ट्स काडून विकता दुसऱ्यान. सो आयज हांव मुद्दम पळोवपाक येयल्लो की गाडयांचे कशें कितें हांगा चल्लां तें. सो तुमी व्हिडियोने पळोवपाक शकता कश्यो गाडयो लोकाल्यो ओपन करून दवरल्या आनी पार्ट्स चोरता ते. मुद्दम हे व्हिडियोन पळया. सो ह्या व्हिडिओच्या माध्यमाच्यान लोकांक हांव सांगपाक शकता, हे सगळे जितले आख्खे गोंयान जे ओला कस्टमर आसा, सो आमकां लोकांक खंय बेगीचे बेगीन एक जावपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमच्यो गाडयो 1.5-2 लाखाच्यो गाडयो काबार जातल्यो. तुम्ही पळोवपाक शकता ह्यो गाडयो सारक्यो करपाक येवना, सगळे पार्ट्स काडून विकल्या हेंचे. अश्यो कमीत कमी हांगा टोटल 800 गाडयो आसा. तुम्ही मुद्दम पळया हे गाडयांची हालत कशी करून उडयल्या ती. आणि भायर नोटिसूय मारल्या तेंच्यांनी की गाडया खंय कितें जाय जाल्यार आमी रिस्पॉन्सिबल ना, शोरूम खंय टोटली क्लोज. पूण अशें कळोन दिसता की खंय ते 5 सुमार सांजचे येता, रातचे 12 रावता आनी गाडयांचे पार्ट्स काडटा आनी विकता. सो लोकांनी आख्खे गोंयभर लोकांक सांगपाक सोदता, मुद्दम शोरुमा येया आनी आतां बेगीन येया आनी आपली गाडी पळया. मुद्दम येया, हे कर नाका की आपली गाडी जातली 1-2 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान. म्हाका तरी दिसना जो पर्यंत आमी सगळे कस्टमर जो पर्यंत मोठो एक व्हडलो स्ट्रायक करिना, एक जायना, तो पर्यंत हांगा कांयच जावपाना. सो लोकां कडेन मागता, आतां आमचो एक ऑलरेडी ग्रुप तयार जाल्लो आसा. सो ते लिंक शेअर चालू आहा फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर. तुमी जाता तितले बेगीन एड जाया. आनी तशेंच ही आनी गाडी पळया, सामकी फूल ओपन करून दवरल्या, सगळे पार्ट्स काडल्या, सारकी करिना, सगळे मोडून उडयला. आतां फाल्यां काणी हांगा पावस येयलो तर जाल्यार हे गाडयांतू चीक कशी उदोवन गाडी पळय कशी पिड्ड्यार जातली ती. फूल पळया गाडयेक हालत तरी पळया. सो हांव लोकां कडेन मागता, आमकां एक बेगीचे बेगीन बरी व्हडली मिटींग एक घेवपा जाय. जितले ओला कस्टमर आहा सगळे जेंच्याची गाडी चलता आनी तेंची चलना, सगळ्यांनी एक जावं जाय. कित्याक आयज आमची गाडी चलता, फाल्यां चलपाना, कांय गॅरंटी ना आयज फाल्यां चलतली ती. आनी फाल्यां बंद पडली जाल्यार आमकां अशी हांगा लोकांनी कश्यो उडयल्या तश्यो स्क्रॅप करच्यो पडटल्यो. सो हांव लोकांक मुद्दम सांगता, जाता तितली बेगीन एक मिटींग कॉल आउट जावपाची आसा नेक्स्ट वीक म्हणल्यार. सो लोकां कडेन मागता आपलो टायमाचो टायम काडून येवपाक जाय. कित्याक आमी तरी फाटीं रावले, एक युनिटीन तरी सगळे येवना जाल्यार कशेंच जावपाना. सो देव बरें करूं.